like, subscribe and get notified. Navelim villagers have voiced the illegal land plotting of road, drainage and a building complex on agricultural fields. Villagers had approached the district collector, police and court, but no action had been initiated till now by the authorities. Villagers demand action to be taken and the project to be scrapped immediately. समाजाची आणि आमच्या नावेलींच्या गावांत जे इल्लीगली लँड फिलिंग हिल कार्टिंग करून जी शेतां भितर तेमी प्लॉटिंग केल्लें आसा, काजू आंबे झाडां पेडां कातून विदाउट परमिशनाचे एक पासून तेंकोडे परमिशन ना, विदाउट परमिशनाचे तेमी इतलें डिजास्टर करून उडयला आनी आख्खो SP मोडे वयलो गांव काबार केला. बायोडायवर्सिटी नावेलींची काबार करून उडयल्ली आसा आनी हेका सडसड जबाबदार आसा विलेज पंचायत ऑफ नावेलींचो सरपंच, सेक्रेटरी आनी पंच मेंबरां. जेन्ना 2021 जेन्ना आमी पयलेच फावटी आमी लेटर केली डिपार्टमेंटां जावं पंचायती पासून जो इलिगॅलिटी थंयसर प्रोजेक्ट येता म्हूण, तेन्ना एक्शन पासून ते मेरेन पासून पंचायतीन हेजे एक्शन घेयलो ना. डिपार्टमेंटान ते आडोवन दवरले आसा. जेन्ना कालच्या दिसा जेन्ना परत थंयसर बुलडोजर घेवन येवन शेतान भितर रोड ड्रेनेजो करपा आनी रोड करपाचे जबरदस्तीन ड्रेनेज करपा काम स्टार्ट केला. असली फोटींगपणां हे डिपार्टमेंट करता आनी हितून भितर म्हाका सडत दिसता जज पासून हितून इनवॉल्व आसाय. तुमी कितें रोयताले ते जमनीन? थंयसर आमी शेत रोयतालीं, वेडदूर रोयतालीं आनी आमकां आमच्या आवयन बापायन थंयसर शेतान पिकावड काडून येनावड करून आमकां पुसले आनी पंचायत फक्त तेका स्टॉप नोटीस ऑर्डर काडटा. ह्यो पळय आतां तुमचो डिमांड कितें आसा? आमचो डिमांड आसा प्रोजेक्ट स्क्रॅप जावपाचो प्लॅन. कितें प्रोजेक्ट थंय येवपाचा? कितें प्लॉटिंग? ते इलिगल प्लॉटिंग शेतां भितर रोड ड्रेनेज. आमगे गांवांकूय आमकां रस्ते सारके नाय, पूण रस्त्या सोड पूण आमगे शेतां आमी थंयसर शेत रोवन पोट भोतालीं. आमगे शेतां आमकां जायी. आमचो डिमांड इतलो, आमची शेतां आमकां जायी आनी इलिगल थंयसर काम चलता तें ताबडतोब स्टॉप जावपा जाय.